नमस्कार. हांव मेघा मिलिंद शणे. विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब चॅनलंतू प्रसार जावचे योगक्षेम कार्यक्रमाचे दोन्ही एपिसोडाक हांव सक्कड वीक्षकांक स्वागत करता. आयचे एपिसोडांतू आमी सूर्यनमस्कारा बद्दल शिकुया. सूर्यनमस्कार कसने सूर्यनमस्कार कशी करचे म्हणून डॉक्टर विशाखा भट आमकां सांगून दिताची. डॉक्टर विशाखा, तुमकां आमगे कार्यक्रमाक स्वागत. आतां सूर्यनमस्कार म्हळ्यारी कसने? सूर्य नमस्कार म्हळ्यारी सन सॅल्युटेशन. आतां सूर्याक आमी देवशे आराधन करतांचे आनी सूर्य आमगेल सोलार सिस्टमाचे एक सेंट्रल फोर्स. सो सूर्य निमित्ती आमगेला जगत चलता आसा, पुरा ॲक्टिविटीज जाता आसा. सो ह्या सूर्याक ग्रॅटिट्यूड दाखोवचे खातीर सन सॅल्युटेशन करचें. सो ह्या सन सॅल्युटेशनांतू ಕೆಲವು सेट ऑफ आसनास आसा सिंक्रोनाइज्ड विथ ब्रीदिंग विच इज कॉल्ड एज द सूर्य नमस्कार. आमी नॉर्मल करचे अभ्यास. आतां आमकां सूर्य नमस्कार कशी करचे म्हणून शिकोवन दिताच. येस, आमी आजी सूर्य नमस्कार अभ्यास करूया. फर्स्ट आमी नॉर्मल कशी करचे पुरा स्टेप्स पळोवन घेवया. सेकंड राउंड अभ्यास करतना ब्रीदिंग आवट्टू करूया. आसन आनी ब्रीदिंग ओटू शिकयतना कन्फ्यूज जातलींची. सो फर्स्ट आमी बरी स्टेप्स शिकुया. सेकंड राउंड आतकून आमी ताजे ब्रीदिंग ओट्टू कशी सिंक्रोनाइज करून करची आसन म्हणून पळोवन घेवया. आतां दोन्ही पायू आनी हातू ओट्टू हाडया. Gently close your eyes, chest completely expanded. सूर्य नमस्कार आमी प्रेयर आवट्टू अभ्यास करूया. दोन्ही हातांतू नमस्कार मुद्रा. उसिर घेवन उसिर सोडता एक वेळा ओंकार लाऊड एंड क्लियर. हिरण्मयेन पात्रेण सत्यस्यापि हितं मुखं तत्त्वं पूषण्ण पावृणो सत्यधर्माय दृष्टयेत्. आत्ताव आमगेलो अभ्यासू साइड आतुकून कोण दाखयता सो दॅट द प्रॅक्टिस इज क्लियरली विजिबल. दोन्ही हातांतू नमस्कार मुद्रा. ह्या राउंडांत आमी आसन कशी करचे म्हणल्यार मात्र पळोवया. नेक्स्ट राउंडांत आमी ब्रीदिंग आवट्टू आसन सिंक्रोनाइज करून अभ्यास करूया. दोन्ही हातांतू नमस्कार मुद्रा. उसिर घेता हातू स्ट्रेच करता वैरी. हातू सेपरेट करूया. आंग वैरी स्ट्रेच करून हगूर मक्षी हस्त उत्थानासना. हगूर सकल पाद हस्त सकल वतने हाथ स्ट्रेच करता वोरिया. पाद हस्तासना. हाथ आमगेले पाया लगी दवोरिया आणि गळू भितरी ट्राय टू टच युअर फोरहेड टू द नी. पाया गांठी मडचुनुकांची पायू स्ट्रेट असो. अत्त आमगेल राइट पायू मक्षी वोरिया. एक पाद संचलनासना. आमगे लेफ्ट पायू दोन्ही हाता मध्ये असुका. आंग वैरी स्ट्रेच करून वैर पळोवका. आता द्विपाद संचलनासना. आमगेल दोन्ही पायू मक्षी मुखारचे नेल पळोवका. आंग मस्त सकल यशानज मस्त वैरी वरे अशानज. आंगाचे कंप्लीट वेट आमगेले हाता वैर असुका. पाया गांठी मडचुनु शशांकासना. सिट ऑन योर हील्स. साध्य जलरी फोरहेड ने लालागोचा प्रयत्न. हाथ स्ट्रेट असो. या पोस्चरांतू आमगेल बॅक रिलॅक्स जावचे ऑब्झर्व करून घेया. नेक्स्ट अष्टांग नमस्कारासना. हगूर मुखार येवन आमगेल्या चिन जवो फोरहेड ने लालागोका. पाया बोट भितर पॉइंटेड जावन असो. आमगेल बटक रिजन साध्य जलल तितली वयर उबारया. कोणाक पुरा अश करू कष्ट जाता तुमी शशांकासनातुकून अष्टांगाक नॉर्मली येया.
मागीरी येऊन जातरी तुमगेल बटक रिजन वयर उबार्या. दिस इज फॉर बिगिनर्स. अष्टांग नमस्कार म्हळरी आमगेल 8 पार्ट्स नेला लागून असता. तशी नाव अष्टांग नमस्कार. आता नेक्स्ट अभ्यासांतू उसीर घेता वैरी आणि माक्षी. हाका भुजंगासना म्हणून म्हणटाची. आमगेल्या नी जॉइंट वयर हाडया. पाया बोट भितर पॉइंटेड जावन असो आणि माक्षी पळोवया. पर्वतासना हगूर मत सकल वरचे पाय थंयचो साध्य जाल्यार तितले आंग भितर व्हरका. आत्ता आमगेले राइट पायू दोन्ही हाता मध्ये हाडया. वापास एक पाद संचलनासना. पायू माक्षी आसमोन जाल्यारी अशीच अभ्यास करूनुकांची. हाता हेल्पान पायू मुखार हाडू वयर पळोवया. पाद हस्त दोन्ही पायू ओटू हाडचे गळ भितरी. हात साध्य जाल्यारी पाया लागी दवरया. हगूर हात वैरी आणि माक्षी. हस्त उत्थान. उसीर सोडता नमस्कार मुद्रा. सो हांगा आमगेला एक राउंड सूर्य नमस्कार जाले. सो ह्या सूर्य नमस्कारा राउंडांतू आमी पुरा आसनास कशी करचे म्हणून पळयले. सो नेक्स्ट राउंडांत आमी ह्याच अभ्यासू उसिराटा ओटू सिंक्रोनाइज करून कशी करचे म्हणून पळोवया. So we'll go for one more round of Surya Namaskara now along with breathing. Okay? दोन्ही पायू आणि हातू ओटू असो. हातांतू नमस्कार मुद्रा. उसीर घेता हगूर दोन्ही हातू वैरी. हस्त उत्थान. साध्य जाल्यार तितली माक्षी बेंड जावका. हगूर उसीर सोडता आंग मुखारी स्ट्रेच करता सकल वच्चा. हातू आमगेले साध्य जाल्यारी पाया लागी दवरया आणि गळ भितर व्हरया. पाया दांटी मरचुचा ना. एक पाद संचलनासना. उसीर घेता आमगेले राइट पायू. तुम्ही ओडोलो राइट पाय दवरला जाल्यार आता लेफ्ट पायू आल्टरनेट पायू दवरून अभ्यास करूं. ओके. आता पुश युअर बॉडी फ्रंट अँड लुक अप. सो आम्ही उसीर घेवचे आणि उसीर सोडचे कसं असं ते आम्ही पोस्चराक पावचे ते दोळता यावत सांगचे. कंचे पोस्चरा पावन मेंटेन करताना आम्ही नॉर्मल ब्रीदिंग करून मेंटेन करूया. आता 4 द्विपाद संचलनासना. दोन्ही पायू माक्षी. मुखारच्या नेल पळोवया. उसीर घेवन उसीर घेता पाय मडचुचे. उसीर सोडता माक्षी बैसचे. इनहेल एक्सहेल शशांक. At the next round ayatana, hold your breath and come front. Usir gati darta mukareuche. Place your chin or your forehead on the floor. Amgel buttock region sadhya jalal titla vair uban घेवया. Usir घेता आता आंग मुखारी stretch करता वैरी आणि माक्षी पळोवया. उसीर सोडता सकल अधोमुख श्वानासना. जो हाका पर्वतासना म्हणून सांगतांची. साध्य जाल्यार तितली सकल. उसीर घेता आता कंची पायू तुम्ही ओडून माक्षी वेलले त्याची पायू मुखार हाडका आणि वैरी पळोवया. उसीर सोडता आता माक्षशील पायू मुखार हाडका. गळू भितरी. उसीर घेता वैरी आंग वैरी स्ट्रेच करता वैरेवका आणि माक्षी. उसीर सोडता नमस्कार मुद्रा.
हातू सकल हाणू मागिरी रिलॅक्स करचे. तुम्ही हुमेत आसलरी हुम पुसून घेवका आणि अभ्यास जातरी पायू दूर हात मागशी दोळ मुच्छुनु रिलॅक्स. हुमेत आसलरी हुम पुसून घेवचे अभ्यास करून घेवका. नॉर्मली आम्ही हुम पुशिनाशी तशी सोडतांची, बट मेक शुअर टू वाईप ऑफ युअर स्वेट. डॉक्टर विशाखा आता सुरवेक सूर्यनमस्कार करताना कॉमन मिस्टेक्स कसं करताची? वय सो त्या आम्ही आता करेक्शन राऊंड म्हणून एक अभ्यास करून घेऊया. नॉर्मली कशी मिस्टेक्स करतांची त्या आम्ही कशी करेक्ट करून घेवका म्हणून आता नेक्स्ट राऊंडान तू पळोवन घेऊया. ओके, आता वापस दोन्ही पाय ओटू हाडया. हातान तू नमस्कार मुद्रा. फर्स्ट स्टेपान तू नॉर्मली हात बेंड करून इतले मागशी वर्तांची. आमगेले बॉडीक खंयचे नमुने स्ट्रेचिंग मेळना. आमगेले हात कसा आसा स्ट्रेच करता वैरी ओडटा तेन्ना आमगेले ह्या पोर्शनाक स्ट्रेचिंग मेळटा. फर्स्ट हात वैरी हाण जातरी आंग वैरी स्ट्रेच करून तांडून घेवका. ओके, आणि मागिरी मागशी बेंड जावचे. हात अशी बेंड करून मागशी बेंड जावचा नज. हात स्ट्रेट आसुका. ओके, त्या एक फर्स्ट मिस्टेक. सकल येताना सेकंड मिस्टेक कसं जाता म्हळ्यार आम्ही अशीच येतांची वयर तुकून अशीची सकल येताना सुलाबाई आणि सकल येवन पावलेंची. बट आमकां कच्चे नमुने स्ट्रेचिंग मेळनासना. सो आमी कसं कोरका वयर येवन जातरी आंग स्ट्रेच कोरका. स्ट्रेच करता आमी सकल येताना आमगेल फ्लेक्सिबिलिटी बरें इम्प्रूव जाता आणि लायक स्ट्रेच मेळटा. आमगेले पाया मागशी पोर्शन आसच्या पुरो आमगेल फाटी आसच्या पुरो लायक स्ट्रेचिंग मेळटा. ओके, थर्ड मिस्टेक आमगेल पाया गांठी अशी मडचुच्या नज. तुमकां फोर हेड नीक लागोवचें जायनातलरी इट्स नॉट दॅट इम्पॉर्टंट. तुमकां खंय जातकीर थंय मेंटेन करचें विथ गुड ब्रिदींग इज मोर इम्पॉर्टंट. ओके, अभ्यास करता करता फ्लेक्सिबिलिटी इम्प्रूव जाता. सो डोंट बेंड एट युअर नी. ओके, थर्ड स्टेपान तू नॉर्मली कसं करतांच म्हळ्यार एज ऑफ द मॅट ಅಂತ येवन आसनांची मध्य ಅಂತ आसतांची. सो आमगेले मागशेत वरताना पायू नेलार वत्ता म्हळ्यार खातीर मुखार येवन अशी एकपाद संचलनासना करू वतांची. आमी कंची पोजिशनान स्टार्ट करतांची थंय तुकून पायू मागशी वर येता मुखार वरूक नज. ओके, सो एकपाद संचलनासना थर्ड स्टेप. मुखारी वयर पळोवका आणि पाया बोट भितर पॉइंटेड जावन आसुका अशी न्हय. ओके, आता नेक्स्ट फोर्थ स्टेपान तू हांतू मस्त मिस्टेक्स आसता. फोर्थ स्टेपान तू म्हळ्यार आमगेल रिस्ट जॉयंट हांतू स्ट्रॉंग आसुका. ओके, आणि ह्या अभ्यास करता करता वरे आमगेल रिस्ट जॉयंट स्ट्रेंथन जाता. सो नॉर्मल मिस्टेक तू मस्त सकल अशी दवरचें आंग म्हटल्यार मस्त वयर दवरचें. ह्या कन्विनियंट एंड इजी जाता आमकां. ओके, बट आंगाच कंप्लीट वेट आमगेल्या हातार आसका. मुखारचे नेल पळोवका. नेक्स्ट वन शशांकासना. ह्या एक ब्रीदरशें म्हळ्यार सुलभ या आनी आमकां त्या पोस्चरा वचून ब्रीदिंग करून रिलॅक्स करचे खातीर आसचें आसना. नेक्स्ट वनान तू बटक रिजन रेस करूक केलो जेन्ना विसरतांची. सो बटक रिजन रेस कोरका. सेवेंथ स्टेपान तू आंग मुखार पुश करता वयर येवका आनी केलो जेन्ना पाय दूर दवरून रिलॅक्स्ड आसतांची. ओके, पाय ओटू आसुका. साध्य जाल्यारी तुमगेल्या पाया गांठी वयर उबारका आनी मागशी पळोवका. नेक्स्ट वनान तू नॉर्मली कसली मिस्टेक आसना. आनीक म्हळ्यार जेन्ना पाय मुखार हाडटांची साध्य जाल्यार तितले थंयच आसच्या प्रयत्न करया. आनी वापस नेक्स्ट कमिंग टू एकपादा. हांतू मागशी तुकून मुखार हाडटाना नॉर्मली खंय आसगी थंयच दवरून अशें करतांची. तुमी तुमगेल्या हाता हेल्पान पायू मुखार हाडया आनी वयर पळया. ओके, पाद हस्त हस्त उत्थान आणि नमस्कार. ओके, सो हांगा आमगेले करेक्शन राउंड जाले ब्रीदिंग आउट जाले आणि नॉर्मल आसना कशी करचे म्हणून बरें कंप्लीट जाले. येस डॉक्टर विशाखा भट आता
सुरवेक बिगिनर सूर करताना सूर्य नमस्कार कितले कोरका सूर्य नमस्कार? स्टार्टिंग तुम्ही स्टार्ट करताना 2 to 3 राउंड्स केल्यारी पुरो. ताची नंतर अभ्यास करता करता सूर्य नमस्कार करताना आमगेल बॉडी एंड्युरन्स फ्लेक्सिबिलिटी पुरा इम्प्रूव जाता वता. सो डे बाय डे यू कैन इनक्रीज द काउंट. ओके, तुम्ही 13 राउंड गी 25 राउंड गी एक एम सेट करया. डेली तुम्ही त्या एक एक काउंट इनक्रीज करता वच्ची येतं. तशीच केदान कोरका सूर्य नमस्कार सकाळी मात्र कोरका म्हणून कसं नाही की सूर्य नमस्कार सकाळी केल्यारी भारी चांग. सूर्योदय जाताना सूर्याक पळोवन अभ्यास करचे सूर्य नमस्कार. त्या सकाळ केल्यारी भारी चांग. सांजी केल्यारी इज सेकंड बेस्ट. सांजी करताना वरे सूर्यास्ता टायमारी सूर्याक तोंड दाखोवन सूर्याल तोंड पळोवन आम्ही अभ्यास केल्यारी भारी चांग. बट विंगड खंयचे टायमार करू नज म्हणून खरी ना. एनी टायम यू कॅन प्रॅक्टीस सूर्य नमस्कारा, बट इट इज बेस्ट प्रॅक्टीस इन द मॉर्निंग सन रेज जाताना. आता सूर्य नमस्कार कोण पुरा करू येता? तशीच बॅक पेन आशिल्ल्यांक कसं नाही मॉडिफिकेशन असकी सूर्य नमस्कार कोणेय कोरेत. या सान चरडू आल्तुकुनु एज चरल जनाने या अभ्यास कोरेत. ಕೆಲವು ಅಭ್ಯಾಸ ಪುರ ಸಣ್ಣ ಚರಡುವಾನ್ ಕೋರು ನಜ್ಜೆ ಮಣಸ್ತಾ. ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಪ್ರಾಣಾಯಾಮ ಲಾಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಸಂಗಿಲ್ಲ ಆ್ಯಂಡ್ ಫಾಸ್ಟಿಂಗ್ ಸಂಗಿಲ್ಲ. 14 years ಆಕೆ ऊण असेल जनान कोरू नज्जे म्हणून. बट सूर्य नमस्कार ಅಂತೂ तशी कसं नाही ना. सान असेल प्राय तुकून चरडुवान या अभ्यास कोण घेव नेवेत. ओके, या कोण पुरा कोरू नज्ज म्हणरी कोणाक पुरा सेकंड ट्रायमिस्टर ऑफ प्रेग्नेन्सी प्रेग्नेन्सींत आसतांची तांणी या अभ्यासू अवॉइड करका कंप्लीट जावन. ओके, फर्स्ट 3 months ಅಂತೂ तुमगे डॉक्टरान एडवायस केला म्हणजे इट्स ॲब्सोल्युटली सेफ टू प्रॅक्टीस सूर्य नमस्कार. आणि कोण पुरा पिरियड्स ಅಂತ आसतांची आणि कोणा पुरा ताप आस आणि जनरल वीकनेस आस त्या पिरियड ऑफ टायमाक तुम्ही या अभ्यासू अवॉइड करून घेवका. आणि तुम्ही सांगिल म्हणजे बॅक पेन आशिल जनांक सेकंड स्टेप आणि 8th स्टेप कसं असं त्या दोन आसन अवॉइड करून विंगड आसन तांणी कोरेत. एक्स्ट्रीम बॅक पेन आशिल जनान मात्र सूर्य नमस्कार करनातलरी चांग. तशीच सूर्य नमस्कार करतल्यांक कसं पुरा एडवांटेज आस? सो सूर्य नमस्काराक एक पुराणांत एक लायक सेईंग आस, आरोग्यम भास्करादिच्छेत म्हणून. म्हळ्यार कोण पुरा सूर्याक आराधन करतांची तांकां आरोग्य चांग जावन आसता म्हणून. सो सूर्याल म्हणके आमगेल्या तेजस कसं आसा, आमगे स्किन हेल्थ जो आमगेल्या ग्लो कसं आसा चांग जावच्याक हेल्प जाता. आणि सूर्याल रेज कशी पुरा कडेन वचून पावता तशीच सूर्य नमस्कार करतल्यांक आंगांतू एनर्जी फ्लो कसं आसा पुरा कडेन वचून एनर्जी पावता. प्राणशक्ती म्हळ्यार पुरा कडेन वचून पावच्याक हेल्प जाता. सो ताजे ओटू सूर्य नमस्कार अभ्यास करतना आमगेले कॉन्सन्ट्रेशन लेवल आमगेले माइंड रिलॅक्स्ड करूक भारी चांग अभ्यासू. आनीक एक आवडून सांगील म्हणजे आमगेले स्किन हेल्थाक भारी चांग हे सूर्य नमस्कार. ओडूल सांगील म्हणजे सकाळ आमी अभ्यास करतना जो संज आमी अभ्यास करतना मिनिमम क्लोथ्स घालून सूर्याल्या किरणाक आमी आमगेले आंग केदन एक्सपोज करतांची त्या आमकां भारी चांग. सूर्य नमस्कार अभ्यास करचे निमित्त इट्स अ होलिस्टीक एप्रोच. म्हळ्यार एक पूर्ण व्यायाम शे. या आमकां कोणा पुरा मस्त टायम स्पेंड करूं जायना योगाभ्यासा वयरी. जस्ट 10 to 15 minutes आस म्हणजे बरी सूर्य नमस्कार अभ्यास केल्यारी पुरो म्हणला. इट्स अ होलिस्टीक एप्रोच. म्हळ्यार पूर्ण व्यायाम या केल्यारी पुरो म्हळ्यार तसं लेख अभ्यास सूर्य नमस्कार. सो ह्या सूर्य नमस्कार करचे निमित्त आमगेले पुरा सिस्टमाक चांग जाता. डायजेस्टीव सिस्टम जो डायजेस्टीव सिस्टमांत आमगेले मेटाबॉलिझम इम्प्रूव जाता. इंडायजेशन आशिल्ले जेन्ना भारी चांग. रेस्पिरेटरी सिस्टमाक, एंडोक्राइन ग्लँड्सांक, थायरॉयडाक, आमगेले एक्सक्रिटरी सिस्टम, रिप्रोडक्टीव सिस्टम पुरा सिस्टमाक ह्या भारी चांग अभ्यासू. सो सूर्य नमस्कार करचे निमित्त आमगेले पुरा मजल्स पुरा जॉइंट्स इन्वॉल्व जावन आसता. सो पुरा मजल्स आनी जॉइंट्स स्ट्रेंथन करूंकय ह्या भारी चांग अभ्यासू. सो दीज आर ऑल द बेनिफिट्स ऑफ सूर्य नमस्कार. सो नेक्स्ट आमी आतां सूर्य नमस्कार ब्रिदिंगा ओटू मेंटेन करता ओटू अभ्यास करूया. ओके, दोन्ही पायू आनी हातू ओटू हाडया. दोन्ही हातांतू नमस्कार मुद्रा. तुमकां अभ्यास क्लियर जाला म्हण लेखता. क्लियर जाला म्हणजे दोळ मुच्चून करूक अभ्यास प्रयत्न करूया. तुमकां केदन पुरा डाऊट आसा दोळ सोडून आमी अभ्यास पळोवन ओटू कोण घेवया. ओके, दोन्ही हातांतू नमस्कार मुद्रा. You can gently close your eyes.
दोळ मुच्चून करतना आमगेल कॉन्सन्ट्रेशन कसं आसा आमगेल आंगा भितरी कसं जत्ता आसा म्हूण आमी ऑब्जर्व करता कोरका उसीर घेता हगूर आमगेले दोन्ही हात स्ट्रेच करता वैरी आणि मागशी आतां मेंटेन कोरया मेंटेन करतना नॉर्मल ब्रीदिंग हगूर उसीर सोडता आंग मुखारी स्ट्रेच करता सकल दोन्ही हात पाया लगी गळू भितरी आता आमगेले लेफ्ट पायू मागशी दोन्ही हाता मध्येंतू राईट पायू आंग मुखारी स्ट्रेच कोरनू वयर पळोया दीर्घ उसीर घेवन हगूर उसीर सोडया आमगेले आंगांतू जावची स्ट्रेचिंग ऑब्जर्व कोन घेवका आता फोर्थ स्टेपा वच्चा द्विपाद संचलनासना दोन्ही पायू मागशी आणि मुखारचे नेल पळोया नाउ दिस माइट बी चॅलेंजिंग राइट मेंटेन विथ गुड ब्रीदिंग उसीर गट्टी दोरू ना आता पाया गांटी मडचुनु शशांकासन फोरहेड साध्य जलरी नेला लगोया बटक ऑन द heel hold your breath and come front ashtanga namaskarasana तुमगेल चिन्ह जो forehead नेला वैरा सो raise your buttock region as high as possible आता हगूर आंग मुखार ताणिता उसीर घेता वैरी आणि मागशी साध्य जलल तितली मागशी पळोया या पोस्चरांतू आमगेल कुर्टा रिजन ऑब्जर्व कोन घेवया आमगेल थ्रोट रिजन चेस्ट आणि एब्डोमिनल रिजन आता उसीर सोडता सकल साध्य जलरी try to place the crown of the head on the floor आता लेफ्ट पायू आमगेले दोन्ही हाताचे मध्ये हाडका हा वडूल सांगिल म्हणके तुमगेल पायू मागश असलरी थंयच राबोच न्हय हत्ता हेल्पान पायू मुखार हाडू वैरी पळया आमगेले थायजाचे भितरची पार्ट्स ऑब्जर्व करया स्ट्रेच जावचे आता आमगेल मागशेशील पायू वरे मुखार हाडया गळू भितरी हात पाया लगी उसीर घेतात हगूर आंग स्ट्रेच करता वैरी आणि मागशी उसीर सोडता नमस्कार मुद्रा हातू सकल हाडू रिलॅक्स पायू दूर हातू मागशी दोळ मुच्चुनु रिलॅक्स कोरया हुमेत आसलरी हुम पुसून घेवका सो आत्ता मी केलेले मेंटेनन्स राउंड म्हळ्यार एवरी स्टेपांतू मेंटेन कोरनू लायक कोरनू ब्रीदिंग कोरका तुम्ही 20 to 30 सेकंड्स जो 4 to 5 ब्रेथ जो 10 काउंट्स कोरनू तुम्ही मेंटेन कोरनू घेवेत सो आज आमी नॉर्मल राउंड सूर्य नमस्कार उसिराटा ಒಟ್ಟು सूर्य नमस्कार आणि मेंटेन करता सूर्य नमस्कार शिकल्यांची सो आय होप तुम्ही पुराजने आणि मुखारी अभ्यास कोरका डेली म्हणून आमी लेखतांची आय होप दिस वॉज इन्फॉर्मेटिव्ह अँड हेल्पफुल डेली करयांची बिकॉज योर हेल्थ इज योर प्रायोरिटी तशेंच तुमकां खंयचे नेक्स्ट खंयचे विशयार एक व्हिडिओ जावका ते तुमी कॉमेंट्सान तू सांगाची तशीच कसं डाऊट असल्यार ते बरें तुमगेले
एक कॉमेंट सेक्शन ओपन असं तुमगे कॉमेंट्स आम्ही राखतच त्याची हे एक एपिसोड सूर्य नमस्कार कशे करचे कसं नाही म्हणून मस्त क्लिअर झाला म्हणून हांव लेखता सगळ्यांक धन्यवाद हे व्हिडिओ पळयल्ल्याक.